Dhavlekar brothers and their families celebrate the festival of Ganesh Chaturthi with great pomp and splendor. Former PWD Minister Sudhin Dhavlekar stated that the entire family comes together to celebrate this joyous occasion. The Dhavlekar brothers celebrate Ganesh Chaturthi for 5 days at their residence Mahalakshmi at Bandora. The Makar is 150 years old and the idol has to be of the same size every year to fit this into the Makar, Sudhin told media on Thursday. This is a traditional idol made by a family whose generations were artists. मग बांधून जाता आमची घराकडेन सगळी भाव भावंडं पालखी उपस्थित असता स्वतः प्रत्येक भाव पूजा करता रातचे आमचे भुरगीं पूजा करता आणि मोठ्या दबाज्यान आम्ही आमची चवथ साजरी करता आमचे जे मकर आसा जवळजवळ 4 पिढ्यो ह्या मकराक जाले हे मकर आम्ही प्रत्येक वर्सा रंगयता आणि त्याचप्रमाणे तातूंत जी मुर्ती आसा ती एकाच सायजीची मुर्ती आमकां करची पडटा आमचो जो मुर्तीकार आसा तो पयलींचे जे चित्रकार कुशाली नायक आशिल्ले ताचे भुरगेच ह्या आमच्या ह्या मखरांत मुर्ती करता आनी ही पारंपारीक मुर्ती जावन आसा जिका आज जवळ जवळ 4 पिढ्यो म्हणजे कमीत कमी आमच्या माहिती प्रमाणे 150 वर्सां जाली ह्या मखरांत आनी हे मगर तशा तशें आसा लाकडाचे भितरल्यान आनी भायल्यान रंगीत हे करून ताका झालोले रावन ते प्रत्येक वर्सा रंगयले गेले वता आनी तातूंत येथो येथो योग्य अशी जय अर्चा आमच्यो जाता सहस्र आवर्तनां आमची जाता त्याच प्रमाणे अथर्व शिर्षाच्यो आवृत्ती ज्यो 21 कमीत कमी आनी 108 त्या शिवाय 108 दुर्वो त्या नंतर केन्नाय 1000 दुर्वो अश्यो सगळ्यो गोश्टी आमच्या ह्या संस्कृती वातावरणांत आमी आमचे सगळे जे लोक आसा घरांत ते मनापसून करतात हांव इतलेंच मागतां गणपती कडेन की आमकां बरी बुद्ध मेळची बरी शक्ती मेळची आनी लोकांक बरी बुद्ध बरी शक्ती दिवन हे जे समृद्ध भारत आसा ताका आशिर्वाद दिवचो. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नाईक पोंडा.